हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव सोजमता तुमी सगळीं बरीं आहाय म्हण. आनी आयज न्हू हांव तुमकां करपा दाखयता चिकन कॅफ्रियल. ओके, हांव कितें करून करता तें मुगे रेसिपी तुमकां दाखयता. ओके, हांवें 1 किलो घेयलां चिकन, तें हांवें बरें धुयलां, वॉश केलां. आनी आतां हांव तेका लायता मीठ, इल्लेशें मीठ लायता. मीठ लायन हें करता. मिक्स करता मीठ लायन बरें मिक्स करता. आतां न्हू हांवें एका मीठ लायलां. आतां हांवें चिकन मातशें सायडीन दवरता. आनी आतां हांव तुमकां दाखयता तेजो मसालो. हांवें न्हू एक कोथमीर घेयल्या, आख्खी फूल बंच कोथमीर घेयल्या. आनी एक 6 हांवें मिरसांग घेयले. हय, आनी हांवें घेयला पेपर आनी जीर घेयला, 1/2 टेबल स्पून आसतलें. आनी कालाफूर घेयले, आनी जिंजर घेयला, आनी घेयल्या लसूण घेयल्या. आनी हेचो येदोसो तिखी कुडको घेयला. मातशें मुगे आवाज हें जाता जाल्यार मातशें कोनाका हें, कित्याक म्हाका खबर ना थाड कितें जाता तेसो. आनी हाचो हाफ घेयला तिखी कुडको. आनी हांव तितून घातलें हळदी घातलें, म्हळ्यार हांव हळदी हितून घालपाना, मिक्सरान घातलें, कित्याक मागीर हळदी आख्खें एक लागता सगलो. सो आतां हांव तुमकां मसालो दाखयता कितको वांट्टाय तो. आनी न्हू हांव येदेशें घेतलें पुदिना घेतलें हितून घालपाक. ओके, मसाल्या मिक्स करपाक. हांवें थोडोसो पुदिना घेयला, एक मूठ बोरीचो आहा तो थोडो घालपाचो. आतां तुमकां दाखयता हांटून. सो फ्रेंड्स, आतां हांव घेता ही कोथमीर मिक्सरान घातलें. आनी हांव घाता तितून जिते मिरसांग्यो, हे घातो जिते मिरसांग्यो. आनी घातलें पुदिना. हें करुया, प्रेस कर मिक्सर, कित्याक तें वयस वता. आनी मागीर घाता तितून गार्लीक, आनी घाता कालाफुरा, आनी घाता ही पेपर, मिरयां, आनी घाता जिरें. जीर घाता थोडेशें, आनी एक तिखी घाता येदोसो. आनी हांचो आलें घाता सुरेन, मातशें हांवें तें मातशें बारीक केलां. आनी हाचो घाता हळदी पावडर. आनी न्हू हो मसालो न्हू आतां विनाग्रीन हाडपाचो. हो मसालो विनिगरान हाडपाचो. हिचो हांव विनिगर घातलें. ही विनिगर घालन हांव विनिगरान हाडटलें मसालो. आनी मसाले हाडीत तेदो न्हू साकरूय घालपाचें आं येदेशी. तुमकां दाखयता. हिचो हांव 1 टेबल स्पून शुगर घातलें, साकर घाता हितून. आनी समज तुमकां मागीर दिसोता न्हू साकर उणीशी आहा म्हूण, मागीर तुमी वाटीत तेदो घालपा जाता आनी कोडे परतून. आतां हांव हें सगलें विनाग्रीन वांट्टोलें सगलो मसालो आख्खो. मागीर तुमकां वाटीर म्हणटी हांव दाखयता. फ्रेंड्स, मुगे जालो आतां मसालो रेडी. थंय आतां हांव कितें करता न्हू, हो मसालो न्हू हाफ न्हू हे चिकनाक लायता मॅरिनेट करपाक. हाफ मसालो न्हू हेका दवसो घाता. आनी हाफ हांव दवरतलें, तें हांव मागीर दाखयता तुमकां. आतां बरो मॅरिनेट करून एक चिकन न्हू एक 15 मिनट जाल्यार हाफ एन आवर दवर एश कोन्न मॅरिनेट कोरया न्ही. ओके, सो फ्रेंड्स, आतां हिचो कायल दवरल्या गरम जावपाक. आतां हांव तितून न्हू तेल घाता. तेल घाता. सो तेल घायल म्हणटकच हांव न्हू तितून न्हू हांवें न्हू 3 न्हू कांदे घेयलोले. आनी ते हांव न्हू 3 न्हू कांदे हितून घाता, खोणान घाता कांदे. 3 मिडियम सायज 3 कांदे घेयें, बारीक करें आनी ते खोणान घालें. आनी हें होण न्हू मातशें बरें भाजून घेयें. कांदे ब्रावन गोल्डन ब्रावन जावपाचो.
कांदो बरो भाजून घेवपा अशें गोल्डन ब्रावन जावपाचो. कांदो जालो ब्रावन. आतां हांव तितून घालता मसालो आटलो आहा तो मसालो घालपाचो. हांव सगळो मसालो घातलो तितून. तो मसालो घाला आनी थोडोसो मुगे न्हू एका मिक्सरा जारार लागलो आसलो. सो तितून हांवें इल्लीशी इनाड घायल्या आनी हांवें तो मसाले तें हितून उदक घातलो मसालो. हांवें न्हू आख्खो मसालो न्हू विनेगरान हाडिला. आख्खो उदक बी कांय घायलें ना तितून उगडास दवरलें. ओके. आतां मसालो न्हू बरो हें करपाचो मातशें भाजून घेवपाचो. आनी समज तुमकां तीख लागता न्हू टेस्ट कोरया आनी चोय आनी इल्लीशी साखर उडय हितून. ओके. कित्याक हांवें हाडपाक घायलोली साखर. आनी न्हू तितून न्हू इल्लीशी न्हू विस्की घालपाची. इल्लीशी घाल्या आं. 2 हें आयशें आहाय ती गुड्डी अशें आहाय. म्हळ्यार गुड्डी आसताय न्हू ते व्हडले गुड्डी आसताय ते कितको दाखयता हांव तुमकां गुड्ड्यो. ओके राव दाखयता. ओके म्हाका ती गुड्डी मेळना दाखोवपाक. सो 2 स्पून अशें घालें तुमी. ओके. विस्की घालपाची. हेचो हे मसाल्यांक घालपाचें. आतां हांवें तो मसालो दवरलो ना तितून हेचो अशें करून कलर चेंज जालो म्हणल्यार थोडीशी विस्की घालपाची आनी मागीर परत साल मारपाचो विस्की घालून. म्हाका मातशें मसालो तीख लागला मातशें हांव चड न्हू. सो हांव येदीशी न्हू हांवें हितून साखर घाता. तुमकां जाय जाल्यार हितून साखर एड करपा जाता. मिक्स करता जाणा घालपा जाता आनी मिक्स करपा जाता मसाल्याक. आनी न्हू हितून न्हू तुमकां जाय जाल्यार न्हू मीठ घालपा जाता. कित्याक हांवें आतां चिकनाक मीठ लायलो आहा न्हू हांव घालपाना आतां. पयलीं हांव चोयतलें चिकन फ्राय बी करून आनी मागीर समज अळणी आहा जाल्यार हांव घातलें. मागीर तुमी हितून मीठ बी घालून सगळो मसालो सारको करपा जाता. हांवें तें चिकन मॅरिनेट करून दवरलो तें आतां हांव तें फ्राय करता. ओके. सो हें कायल दवरल्या गरम जावपाक आनी तितून तेल घायलां. ओके. आतां न्हू हें चिकन न्हू फ्राय करता. लो गॅसीचेर फ्राय करता हांव तें. ना एकाच सायडच्यान ओके. हांव तुमकां फ्राय केलें म्हणटकीर मागीर दाखयता कितें करता तें. आमचें मगे चिकन जालें रेडी. हें फ्राय केलां हांवें चिकन. तो मसालो लायन फ्राय केला आनी आतां ते एवढो हांवें मसालो तुमकां दाखयलो न्हू तो तितून तें हांव घालता आतां. तें दाखयता तुमकां. सो तो हांवें तो मसालो तो बरो भाजलोलो न्हू हितून सारको. सो तो सारको बरो जाला दाट जालो आनी हांव न्हू तितून येदेशें न्हू मीठ घातलें. कित्याक न्हू येदें घाता कित्याक हांवें न्हू चिकनाक मीठ न्हू उणी घायलां. मागीर एक पाटी कितें जाता न्हू आतां तें चिकन तितून पड म्हणटकच तें सारको तें धांकून दवरलें म्हणटकीर मागीर तें सारकें मागीर तें चिकनाक मीठूय देंवता न्हू. सो तेका लागून हांव उणें घाता मीठ आनी तुमी टेस्ट कोरय आनी मागीर तुमी घालें मीठ. आनी आतां हांव हितून घाता चिकन. ओके. मिक्स करता मातशें तेका हांव दवरतलें. सो आतां हें तितून मिक्स केलें. आतां हांवें मातशें कोत एक 5 मिनट न्हू स्लो गॅसीचेर धांकून दवरतलें. कित्याक तेच तें आख्खें न्ही चिकनान न्हू बरो फ्लेवर न्हू देंवतलो सगळो. सो मिठा बिठा म्हाका खोटोलें कळना तुका न्हू कितें आहा कितें ना. मीठ उणें आहा जाल्यार हांव उणें आहा जाल्यार वयलें आनी येदेशें उडयतलें. म्हळ्यार म्हाका दिसना मीठ उणें आसता म्हूण सारकें आसतलें. ओके. आमचें मुगेलें चिकन काफ्रियल आतां रेडी जालें. आनी तुमी न्ही रेसिपी न्ही घरा कोरया आनी ट्राय कोरया आनी चोय बरी लागता. हाय आनी चोय कशी जाली ती. हांवें केलें ते भाशेन कोरया आनी चोय कशी लागता ती. आनी समज न्हू आमगे समज तुमचें चॅनल समज लायक जाता न्हू जाल्यार लायक कोरय शेअर कोरय सबस्क्रायब कोरय आनी कमेंट्स कोरय. आनी एक्चुली न्हू ही न्हू मुगे न्हू एक कोण सबस्क्रायबरान म्हाका सांगलोली डीश कोर म्हणून. सो तेका लागून हांवें स्पेशल तेका लागून ती केल्या. मागीर कितें गो तेजें नांव एलोयसिया डिकोस्टा. सो स्पेशली डीश तेका लागून. ओके. आनी थँक्यू वेरी मच तुवें आमगे चॅनल सबस्क्रायब केलें म्हूण. गॉड ब्लेस यू. Thanks for watching.